बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी. Amen. ये पवित्र आत्म्या रoslara आणि कुरपेची भांडारा बरी काळजा तुझी रोसला ये कर आमकां तुझी तेंपला. धाड तुझ्या आत्म्यांक आणि सगळे नवे जावन येतले. आणि संवसाराचें रूपूच तूं नवें करतलोय. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्मे वरवीं बाबाची काळजां आनी मोना उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाचे आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुजो पुता जेजू क्रिस्त वरवीं. आमेन. खालतिकायेन देवाच्या मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून ताचे बक्षणे आमी मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सत म्हणटा, हांव तुजेर पाती येता. सोय वस्तू परस हांव तुजो मोग करता. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान तूं सर्व बरो देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजांतान दूख धरता. म्हजी पातक्याची काकूट कर. आमेन. थोडो वेळ मागुया. आमच्या बाप साहेबाच्या येवजणे पासत ह्या दिसांनी केरीस भशेन तूं मागता आमी मागूंक ही वायरस पिडा पयस जावच्याक आनी त्याच बरोबर आमी हो संवसाराचो भुमीचो सांबाळ आमी करच्याक मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सगळ्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कृपेन बोरलेले सोर्बेस्पोर चिताय आसा श्रेमोदेंत सुदैव आनी सुदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिया देवाचे माये, आम्हा बाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काळ. आमेन. आमची मायेक आमी उलो मागता. तुजे आश्रय काल आमी रिगता. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्यांची आमचे गरजांनी, पण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली. अनोदवंती आनी भाग्यवंती अंकवरी, सासवोट आदाराचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचे काळीज विस्वासान बोत्ता. मोगाळ माये, म्हाका मजत कर. आमी सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्यांची बेपरवा करीन जावंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आठ डाळण्यांनी. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हांव पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगीन उठूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळ्या बळान बावरूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलावण्यांक, खोट्या इश्टांक, फसड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कुमन्याचो साक्रामेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. कोश्टां उपरोदे बोदे सोंसणिकायेन देवाचे कुशीर राजी जावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. पिडींत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस फाटीं राबना जावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतूच हांव सासणांत भितर सरता ते घडयेर. मोगाळे माये, म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी घडी पर्यान आमी निमाणो संस्कार सोडी पर्यान
तूं म्हजी जतन कोर. मोगाळे माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग, सासवोत आदाराची बाये. क्रिस्तान बासायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. चोर पोदवेदरा आनी काकुत्सरा देवा, जाणें मनशा कुळाक आदार दिवचे पासत निर्बिला आंखवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थना. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकाचो असो बाटावंक आनी करूंक तिची सेवा निर्मळ काळजान तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. थोडो वेळ आमी आमचीच आर्गां आनी आंगवण्यो सायबिणीक भेटुया. आयज कितें भाजी करूंक गेल्या बुधवारा दीस ह्या व्हडल्या वाडोळ जे येताले बोमय सायबिणीचे मजतीन पयस जाले म्हूण आमी आर्गां दिवया. आनी तेच भाशेन मागुया ही पिडेंतली जी आजून मुंबय वाडत आसा त्या पिडेंतली आमकां बेगीन सुटका दिवंक. दुसरी आमची मागणी, आमची आर्गां आमच्या काळजान भेटुया. ह्या नोवेलांच्या मागण्यांत वांटो घेवया. सासवोत आदाराची माये, पळय म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो विश्वास. एकाकुतीचे माये चुरचुर कर म्हजे. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचालेली आश्रय आनी बरोवश्या पातक्यांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरोवसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच पेटवता तुका तुजो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गां देवा दिता. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुळटीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशी हांव सत मानता म्हज्या सासणाच्या सावाची. जायते फावटी आदीं निर्भाग पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजे पातयेवन. पूण भियेतां पातकाच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोवना जायत म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर करता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थून मागतां तुजे लागीं. तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशणांनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करूंक हेमकोणाच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आधार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्विनाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक. आमेन. सासवोत आदाराची बाये, तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले सोड बेस्पोर जेताय आसा स्त्रिया मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सासवोत आदाराची बाये, तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले सोड बेस्पोर जेताय आसा स्त्रिया मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. सासवोत आदाराची माये, तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मुरये कृपेन बोरलेले सोड बेस्पोर जेताय आसा स्त्रिया मध्ये तू सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मोरये आदार दी ओदुश्टांक सांपडलेल्यांक म्हजो कोर असो काळजाच्या मागपोरचे पासून शारांती देवाच्या बुंदेराची विनोदी कोर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या स्त्रियां पासत. बाबको तुजो आदार सगळ्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी. आदार दिनार गोरजान आनी दुखी कोंतिनी. प्रार्थुया. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अजपाच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां जाफावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो बगूंक पावूंक सदांकाल फोड तुजो सोडबडीचो तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. मोगाळ माय माग मोच पासोन स्वर्गांनी तुजे सोन
पयस पॉयंट करतान मडखोर वड्यान जिनयेन कर्कस दर्यान ओ आमकार माय उलसर नाथां परजळा मोयमेच्या सांबाळ बुजय तूं बाळाक्या गोडव्या मोगान तुझ्या मोगाल माय मोज माक मोज पासन जतान थांबय नाका सर्गेन सासनाक तोच मोगानी ओनोत पावसोत म्हाका. मुगाळ भाव भयणीनो, एक धाकटुनी याड. गेले बुधवार दीस एक मिलाग्र घडली. जेन्ना हें व्हडलें वादळ ही मुंबय येवचें आसलें तें मुंबय येवंक ना. देवान आमची काकूट केली आमचे मायेचे मजतीन. त्या बुधवारा दीस हें वादळ येयत आसलें सामकें मुंबय पडोवंक. दनपारच्या वेळार जें वादळ येतालें मुंबय, अवचितूच त्या वेळार हें वादळ मातशें दुसरे वाटेन गेलें, अलिबागचे वाटेन गेलें. आमकां हे वादळाचो जोर आमचेर पडोवंक ना. आनी शेकी एक वरार तें वादळ मुरुड गोवान पडलें आनी त्या गांवांत आनी दुसऱ्या रायगडाच्या भागांत जायतें नुकसाण जालें. ते वादळच्या रस्त्यार आमची एक धाकटी क्रिस्ती गांव आसा, कुर्लाई. थंय हे वादळा वरवीं इगोर्जेक कांय वायट जावंक ना, पूण झाडां मोडून त्या क्रिस्ती लोकांची घरां मोडून पडलीं. एके भाशेन आमचें वायट तांचेर पडलें. आनी केन्ना जाता जाल्यार आमी तांकां आदर दिवच्याक फुडें सरुया. हें वादळ जें उगडास कोत्तना हांव म्हणटा खेरीत भाशेन सायबिणीन आमची मागणी आयकून देवाची काकूट आमचे पासून मागून घेतली. बुधवार व्हरता आमचे येगोर्जेन सायबिणीचो दीस. शाश्वत आदाराचे बाई आमी हें नव्यान कोत्ता. आनी जेन्ना ह्या नव्यानांत जायतो लोक भाग घेता, क्रिस्ती लोक, दुसरे बाबार्दांचो लोक, जेन्ना सगळी आमची मागणी एकठांय जावन सायबिणीच्या मुखार आमी दवरता, सायबीण देवा लागीं आमी मागणी व्हरता आनी हांव म्हणटा देवान आमची काकूट केली, आमकां ह्या निर्भागांतली वाचली. आनी ते पासत हांव चिंता खरीपणी सायबिणीन आनी देवान ही मिलाग्र आमचे पासत केली आमकां सांबाळच्याक, आमी सायबिणीक देवाक आर्गां दिवच्याक. आनी त्या पासत ह्या नव्यानांत आनी दुसऱ्या नव्यानांत जेन्ना आमी भाग घेता हे मिलाग्रीची विसर आमी करूंक फावना. परतून देवाक आमी आर्गां दिवया. पूण तेच बरोबर एकूच मिलाग्र न्हय, दुसरी एक मिलाग्र आमी मागूंक जाय, जी व्हरता ह्या कोरोना वायरस कोविडांतली आमकां बेगीन सुटका दिवंक. आमच्या मुंबय शारांत ही पिडा आजून वाडत वेता, पूण आमच्या सरकाराच्या आज्ञे वरवीं, डॉक्टरांच्या अंडरच्या सहकारा वरवीं ही पिडा सांबाळूंक ते सगळे वावुरतात. आनी ताचे वावराक देवाचो आशिर्वाद
पडोवंक आमी मागुया. ही दुसरी मिलाग्र आमी मागुया. देवान परतून आमची काकूट करूंक. जायते फावटी आमी बसयता जो सरकार आमकां सांगता, डॉक्टर वावुरतात, तांचे आमी जायते फावटी लक्ष दिवनात. आतां लॉकडावनचो कायदे थोडो लो सरकार काडटा, पूण त्या पासत आमी बेग चिंतूंक ना, सगळें बरें जालें, कितेंय आमी करूंक जायता. ना, मागता आमी अदीक चोचराय दवरूंक. जी वस्तू सरकार आमकां सांगल्या, डॉक्टर सांगतात, तो मास्क लावूंक, सोशल डिस्टन्स दवरूंक, गर्दी आसा जाल्यार पयस रावात. त्याच फावटी आमकां दिसता हें म्हाका जाय, तें म्हाका जाय, बेगीन बस घेवंक जाय. ना, आमी फाटीं सरूंक जाय. घरांत भितर सरतच आमचे हात पांय आमी धुवंक जाय. रस्त्यार आसतना सॅनिटायझर वापरल्यार अदीक बरें. ह्यो वस्तू आमी चोचराय दिवंक जाय. कित्याक जर तर आमी जोणेकल्यांनी चोचराय दिली, ही पिडा एका मनशांतल्यान दुसऱ्या मनशाक पावची ना. ती पिडा थंयच मरोंक पावतली. पूण आमी जोणेकल्यान हो भार घेवंक जाय. हो म्हजो कायदो देवाच्या मुखार. म्हजो सांबाळ करूंक आनी तेच परीन पेडाचो सांबाळ आमी करूंक. दुसरी एक गोश्ट, जेन्ना एक मनीस हॉस्पिटलांत बेता, बोंबय सुमार 50,000 लोक हे पिडेक सांपडला. पूण तांतलो जायते फावटी अदमास बरो जावन परतून घरा येता. सुमार 2,000 उदीक मरोवन पावल्यात. पूण जेन्ना बरो लोक घरा परतून येता, केन्ना लोक तांकां पयस कोत्ता. वा पिड्यार लागलेलो मनीस, ते भाशेन आमी चिंतूंक फावना. ताका शाबासकी बी दिवंक जाय. त्या मनशान हे पिडेचेर जोयत व्हेलें म्हूण ताका आमी येवकार दिवंक जाय घरा वेतना. हॉस्पिटलांत देखून जेन्ना पिडेस्त मनीस बरो जालो, भायर सरतना डॉक्टर, नर्सीस आनी दुसरे लोक ताका ताड्यो पेडयतात, कित्याक ताणें ह्या मनशान पिडेचेर जोयत व्हेलें म्हूण. तेच भशेन म्हाका दिसता आमी जेन्ना एक पिडेस्त मनीस घरा येता, ताका आमी ताळयो पेटोवंक जाय. शाबासकायेन आमी ताका भितर घेवंक जाय. आनी हे वरवीं दाखयता आमी मोग एकामेकाचो. जेन्ना दुसऱ्याक आमी पयस कोत्ता, थंय आमचो मोग उणें जावंक पावता. थंय खरो मोग ना. ताका पिडे जाली म्हूण ती पिडा मागता लागची ना, कित्याक तो बरो जालो. पूण आमी चोचराय घेवंक जाय. ताका शाबासकी दिवन आमी म्हजी चोचराय, पेडाची चोचराय दवरूंक आमी वावुरया. आनी ते पासत आयज उगड्यां कोत्तना सायबिणीक आर्गां दिवंक, देवाक आर्गां दिवंक, हे व्हडलें बांदोड एक मिलाग्र केली. दुसरी मिलाग्र हे पिड्यांतली आमकां सुटका दिवंक आमी खालतेकायेन मागुया. सायबिणीक आमी उलो मारता. भोव कोणबडे मारये, आमकां मरे उगडास दवर, की कोण तुरीचो आसरो घेवंक पावलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बरोश्यान रावन हांव तुज्या गोपान धांवन येतां. हे अवकारीच्या अवकारी माय म्हजे, तुज्या सरशेन हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुज्या मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माय, म्हज्या मागण्याची बेपरवा करूं नाका, पूण दया करून हे आयकूंक घे आनी फळां दी कर. आमेन. दोनया जेजूक पवित्र साक्रमेंतांत आमी आल्तारचेर दवरता. ताका आमी नमस्कार करुया. ताजो आशिर्वाद विस्वासान मागुया.
जेजूक आमी उलो मारुया. काकुत्सरा शिमे जेजू, उगोलीत नासले काकुतीन, आनी शेवट नासलेल्या मोगान, उजवाच्या अवतरावेल्या साक्रमेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंपोपर्यंत तुज्या दयाळपणान आमची मतीन घेयना वयर तुजे सत्या चलोय. तुज्या बड्या मोगान आमकां शेगुणेची बाट दाखोवंक शिकय. आनी तुज्या थोड बळान आपल्या कोणीस सांतांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुज्या थाय आनी तुज्या सांगता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेवंत देवस्पणांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमचे पेडे बांदप पसत आमी मागुया. आमचो आदार सुमेच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला सुमी आमचे मागणे आयकून घे. आनी म्हजें रुदान तुजी शिंपावंक सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्यांत हांय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सुमियो देबा, ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर. सदांच बगूंक कुडीची आनी मनाची भलायकी आनी मनाची शांती आनी अनदवंत आदारान भाग्यवंत सदांच आंकवार मोरयेच्या तिनी बारूंक हे काळाच्या कोंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणांचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं, तुमकां राखूंक, तुमचे बेशी तुमकां बाळगूंक, तुमचे मुखार बाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमी जतन करूंक, तुमचे वयर तुमचे आशिर्वाद घालूंक. तुमचो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगती जी येता आनी राजवट कोत्ता सासणाच्या सासणांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मागण्या वरवीं सोर पवित्रदार देवाचें बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे तुमचे वयर देगूं आनी सवदंकाल तोगूं. आमेन. आमेन. Marie पवित्र प्रार्थना दोगोडव्यांच्या दोळ्यांनी पळे शाश्वत आदाराचे माये सरपड तुझ्या पाया लागी. तुझे वेंगेंत बाळोक तुझो ओरोम तुझ्या सुख दुखांचो केदो संतोष खोल दुख तुझे माये तुकास्तें हांवे. येद्या वर्त्या साक्रामेंताक सरपट नमस्कार करया. त्या पोरण्या दाखल्याचे बदलेक नव्यो रिती आधार्या. अस्कोत विश्व्यांक आदार दिवच्याक भावार्थान सत मानुया. जशें बापाक तशें पुताक अनदानी स्तुती जावं. लोमान वर्णन पृथ्वी प्रताप फांकोन गावजोन दीव देवना. दोगांय थान उपजोन येतेल्याक एक सारकी वाखाणी जावं. आमेन. प्रार्थुया. देवा, ह्या ओजेपाच्या साक्रमेंतांत तुज्या कोश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. निर्मी आमी मागता नमस्कार होवंक तुजी कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर. ह्या वरवीं आमी सदंकाल भोगूंक तुजे सडवणीचो फोड. तुजो जियेताय आनी रात चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन.
सदैव जावं देव सदैव जावन ताचें पवित्र जावन सदैव जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस सदैव जावन जेजूचें नांव सदैव जावन ताचें भोव पवित्र काळीज सदैव जावन ताचें भोव अमोलीक रगत सदैव जावन जेजू आल्तरा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदैव जावन पवित्र आत्मो बुजवणदार सदैव जावन देवाची व्हड माय बोबागित मारी सदैव जावन तिचें पवित्र आनी निश्कळंक गर्भसंभव पवित्र सदैव जावन तिचें आनंद वर कुडीस सयत स्वर्गा व्हरप सदैव जावन मरयेचें नांव ती आवकार आनी देवमाय सदैव जावन भाग्यवन जिजले तिचो भोव निर्मळपती सदैव जावन ताच्या दुता आनी भक्तांत माय मोकळ माय सुंदरी आधार मागता आधार दी खोतावेन विचित्रांकारी पाव माय भाव प्राताव आमी मारये पाव तूं पाव आमकां मारये पाव तूं पाव आमकां पाव सर्वुस्क्या कोंतिनी मारये पाव प्राताव आमी मारये पाव दुखी कोंतिनी पिडेस्त्यांक वळवळ्यांनी फाल्यां दीस तांचेर वच वाडूं भलायकेन संतोष परतून मारये पाव तूं पाव आमकां मारये पाव तूं पाव आमकां पाव सर्व उस्क्या कोंतिनी मारये पाव प्राताव आमी याज्ञिकांक पाव माद्री भयणांक पाप सायबाक राजवडकियाक आमी तांचे परकोण गायतेल्यांक सांगातीन सुख दी स्वर्गांत मारये पाव तूं पाव आमकां मारये पाव तूं पाव आमकां पाव सर्व उच्क्या कोंतिनी मारये पाव प्राताव आमी मारये पाव आंगान आसलेल्यांक आमची काळजां हांवडेंतल्यांक तांकांय तुज्या गेमाय आसऱ्यांत राख सांबाळ भायर भितरल्यांक मारये पाव तूं पाव आमकां मारये पाव तूं पाव आमकां पाव सर्व उस्क्या कोंतिनी मारये पाव प्राताव आमी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी आमेन आमेन.